मायमोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळयाच्यो हेडलायन्स. गोंयांत सरकारी इमारतींनी ना दिव्यांगांक मुळाव्यो सुविधा. विजय सरदेसायान काढलो सरकाराचो फोग. भाजपाच्या काय आमदारांनी घेतले मानून दिव्यांगांच्या मुळामळार हाडटलो हाशे. मुख्यमंत्र्यान दिले उतर. मोर्जेच्या फुटबॉल प्ले ग्राउंडाची अवतिकाय. थळाव्या खेळगड्यांक घेवचे पडटा कोचिंग दुसऱ्या गावात. थळाव्यांनी सरकाराक धरले धारेर. उटंगराच्या पावसाक लागून धनोड्या कुंकळे आयलो हुवार. वाठारांतली घरां गेली उदका पोना. म्हापशाई कोसळ्ळी घरां. आणि आताच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत कितल्योश्योच सरकारी इमारती अपंगुळाक मुळाव्यो साधन सुविधा दिनात. नव्यान रिनोव्हेशन केल्लो ताजमहल म्हणल्यार कला अकादमी, मोपा एअरपोर्टारय अपंगुळाक मुळाव्यो सोयी ना. या फुडें सरकारी भौशीक बिल्डिंगेचे लोकार्पण करचे आदी पीडब्ल्यूडीन स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडल्यान एनओसी घेवची आमदार विजय सरदेसायान अधिवेशनात मागले. सरकार अपंगुळांक भौशीक सुवातांनी साधन सुविधा दिवपाचे बाबतीत अपेशी थारला. गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसायान आरोप केला. ते खातीर ताणें कांय मतदारसंघातल्या गैरसोयींनी भरिल्ल्या पंचायत घरांची म्हायती दिली. अजापाची गजाल म्हटल्यार केंद्र सरकार आसूं वा राज्य सरकार, आमी हे करपाकच पावले नात अशें खुद्द भाजपाचो आमदार मायकला बरोबरच कांय हेर आमदारांनी मान्य केले. कॉलिंग अटेन्शनाच्या वेळार हो प्रस्न आयिल्लो. 23तल्यान आज मेरेन कितें जालां हें जर विचारपाक गेले जाल्यार आमकां उत्तर अशें दिलां, एक्शन इज इनिशिएटेड टू मेक ऑल द गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स डिसेबल्ड फ्रेंडली इन अ फेज्ड मॅनर एंड द सेम इज अंडरटेकन ऑन प्रायोरिटी बेसीस. हें म्हाका उत्तर दिलां स्पीकर सर गेले खेपे. म्हणटकर प्रश्न कितें आशिल्लो, द लिस्ट ऑफ ऑल गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स दॅट आर नॉट डिसेबल्ड फ्रेंडली along with the details of that the buildings are fitted with requisite facilities such as ramps, lifts, the cost of the facilities and the time period for implementation. उत्तर स्पीकर सर दिता तेजेर सरकार सिरियस आसा अशें दिसना. न्यूली कन्स्ट्रक्टेड सायक्लोन शेल्टर्स हे खंय जाल्यात, सगळे तालुक्यांनी जाल्या. पंचायत घर जालां रेश मागोस, गोवा वेल्ल्या, सोडिया, सिओले. हे these are not accessible for persons with disability. I've got documents to prove this. Newly renovated Taj Mahal zala म्हळ्यार कला अकादमी तोय accessible ना for persons with disability. मोपा एअरपोर्ट ना स्पीकर सर. सो हाचो अर्थ कितें की accessibility for persons with disability म्हळ्यार फक्त रॅम्प एट एंट्रन्स न्ही स्पीकर सर, ताका रेट्रोफिटिंग तो म्हणटा भशेन लिफ्ट्स, एक्सेसिबल टॉयलेट्स, ब्रेल सायनेज, टॅक्टायल सायनेज, रिजर्व पार्किंग हे सगळें आसपाक जाय स्पीकर सर. आनी चड करून नव्यो पब्लीक बिल्डिंग ज्यो जाल्या तातूंत. आनी ताजे खातीर ते अशें म्हणटात की खंयची गव्हर्मेंट बिल्डिंग ओपन करचे पयलीं तांणी एनओसी हाडची स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडच्यान. म्हळ्यार जे भशेन ऑक्युपन्सी घेवपाक तुमी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटा कडेन वतात, कित्याक टावन प्लॅनिंग मंत्र्याक तुमी नंबर 2 पोझिशन दिल्लें आहा आनी तें सामकें इम्पॉर्टंट जाता की ताजे शिवाय तुजी ऑक्युपन्सी मेळना. तशी ऑक्युपन्सी घेवपा खातीर हांव आतां डिमांड करतां की स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडेन धाडचें. थंय तुमकां कसलो टॅक्स बी पडचो ना. तो म्हणटलो रॅम्प कर, हें कर आनी केलें जाल्यार सारकें आहा म्हणून. सो फायनल कॉन्ट्रॅक्टराक पेमेंट मेळचे पयलीं ह्या स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडच्यान एनओसी घेवची अशें पीडब्ल्यूडीन डिसिजन घेवं येता. मुखेलमंत्री पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आहा, नोडल एजन्सी आसा आनी आज हें कॉलिंग अटेन्शन रिप्लाय करता. Toilets. I'm talking of at bus stops, because that you will have to start making. Our bus stops are simply bus sheds. In B, he speaks of access to all modes of transport that conform the design standards, including retrofitting old modes of transport. That means whenever these old buses are there, even some step if they can be made, make it compulsory for them to put it. And even the Kadamba buses, because that will give them that at least to move. I'm not saying everyone should have that back door opening and put a wheelchair, but at least that what can be done, because this is provided here. पण आख्खे बार्देजाचे उलयता हांव स्पीकर सर, कितली गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा, कितली स्कुलां आहा, कितली गव्हर्मेंट एडेड स्कूल्स आहा आनी कितली गव्हर्मेंटाची स्कुलां आहा. ही म्हापसा कोर्टान स्पीकर सर, म्हापसा कोर्टान एक दीस वचपाचें.
तेदूस एकटो कोण व्हील चॅरार येयलो म्हापसा कुठं नावूय आसलो थिंगा आतां तेका वयर कसो व्हरप 4 जाणांनी उबारून तेका वयर व्हेलो थोडे बिल्डिंगेचे लिफ्ट चलत ना सब रजिस्ट्राराची बिल्डिंग म्हापसा जी आहा ती आतां लिफ्ट सारकी गेल्या कित्याक असेंब्ली सुरवात जाता म्हणून असेंब्ली सुरवात जाता म्हणून लिफ्ट सारकी गेली म्हणजे कोणाक काय पडोनूच वचोंक ना स्पीकर सर सी द वर्क विच विल बी एक्झिक्युटेड विल बी बाय GSIDC ऑर PWD सो CM इज द मिनिस्टर फॉर बोथ हांव मागता CM कडेन हे तेंकां आमी करून दिवपाचो आमी आमचो कायदो स्पीकर सर हे वी आर स्पीकिंग इन पार्लमेंट म्हणजे पार्लमेंटानूय प्रायम मिनिस्टर उलयला हे फाटल्या दिसांनी चीफ मिनिस्टरूय खूब फाटी उलयता आदलोय मुख्यमंत्री उलयता पण आमी दिवंक पावंक ना थोडे पेशंट कितें आसता सिनियर जे सिटिजन्स थोडे पेशंट आपल्या व्हीलचॅरीचेर बसून स्टेअरकेस सुद्धा वचपाक भियेतात म्हणून तांकां लिफ्ट ही कंपल्सरी जाय पडटा काही गोष्टी आमच्या CSC बिचोलेन तशा जाल्यो जे सिनियर सिटिजन डेली 2-3 दिसांनी डायलिसीस करपाक वयता तांकां लिफ्ट नासल्या कारणान डायलिसीस सुद्धा करपाक मेळोंक ना अश्यो गोष्टी घडटा जाता ते भाशेन ह्या गोवमेंटान तांकां हेल्प करपाचो तशेंच बिल्डिंगी आदल्यो अबाउट 40-50 इयर्स ओल्ड बिल्डिंग्यो हिंगासर आहा ते बिल्डिंगेक व्हडली फॅसिलिटी ना त्यो ह्या गोवमेंटान आमच्या करून तांकां डिसेबिलिटी जे आमचे लोक आहा तांकां बऱ्यांतले बरी तांकां फॅसिलिटी दिवची अजून पर्यंत कितलीशीच वर्सां पयलीं जो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक आहा जो BDO ऑफिस तेतूनच सगळी ऑफिसर्स आनी आमच्या स्थानिकांक सिनियर सिटिजनांक लिफ्ट ना थंयसर परत पार्किंगेचो मेजर इश्यू ते पेडणे टाउनान पडल्या कारणान पार्किंगेचो इश्यू कितलेशेच पयस पार्किंग करून चलोन येवचें पडटा डिजेबल लोकांक आनी आमच्या सिनियर सिटिजन व्हेरी डिफिकल्ट जाता मुख्यमंत्र्यान जाप दिताना सांगले दिव्यांगाचे सरकाराक भान आसा तांच्या तोंडार हांसो हाडपाक जाता तितले यत्न करतले कांय इमारती नोटिफाय केल्यात PWDचेर नोडल एजन्सी म्हण ताची पूर्ण जबाबदारी दिल्या आयकात गरजेचें आसा इतकें सांगता आसतना आमचें सरकार इज व्हेरी मच सेन्सिटीव अबाउट आमी तेंच्या प्रती सदोदीत म्हणजे काम करपा खातीर म्हाका खबर आहा म्हणजे वेगवेगळे जेन्ना पॉपल फेस्टिवल किंवा कितें जाता तेन्ना ते एटलिस्ट उलोवपाक आनी तेची वेगवेगळी एसोसिएशन आपले वेगवेगळे प्रश्न मांडीत आसता हांव स्वता प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या म्हणजे गुरुप्रसाद पावसकर आणि आमचो सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी खूब बरें काम केलां फाटल्या 2 वर्सांक आणि त्यांच्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक हांव पर्सनली वता बारीक सारीक सुद्धा कार्यक्रम जरी असलो जाल्यार ते कार्यक्रम पर्सनली हांव स्वता वचून अटेंड करता म्हणून स्पीकर सर हाज्याय फुडें तेंच्यांनी सगळी मांडलेली सजेशन्स जी आसा पळय ते एक्सेप्ट करता आणि 365 दीस त्यांच्या चेहऱ्याचेर हसू येवपा खातीर आमच्या कडल्यान जें काम करपाक जाय ते आमी करपाक तयारी आहा थँक्यू गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स विन्सन रोझारियो आणि ओमकार देशप्रभू मोर्जेच्या फुटबॉल प्लेग्राउंडाची अवतिकाय झाल्या इतली अवतिकाय झाल्या की थळाव्या खेळगड्यांक दुसऱ्या गावात वचून कोचिंग घेवचे पडटा सरकाराक जमना जाल्यार हो प्लेग्राउंड आमचे पंचायतीक दियात पंचायत जाग्यार घालतली फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांनी सांगला हो ग्राउंड पळया इंटरनॅशनल एका लाकडां बांदल्या इंटरनॅशनल इन द वर्ल्ड आणि गोंयान एका लाकडां बांदल्यान पळय हेची पद्दत स्पोर्ट मिनिस्टर मातशी नदर मार बाबा हे पळय एका लाकडां बांदल्यान ही पद्दत ही तुमची पद्दत ती पळया ही पळया हेची लक्ष ना थिंगा तो एकूच पोल आहा थिंगा पोल ना एक तेजें लक्ष मार मोरजे खेळांक योग्य वातावरण ना खेळा मळाची जतनाय घेवंक ना फाटल्या वर्सा सावन कसलीच मॅचय जावंक ना मोरजेचे खेळगडे चोपडेच्या खेळा मळार कोचिंगेक वयतात स्टेडियमार बियरींच्यो बाटल्यो पळोवपाक मेळटा खेळा मंत्री गोविंद गावडे आणि आमदार जीत आरोलकारान 3 नोव्हेंबर 2022 ह्या प्लेग्राउंडाची पळोवणी केल्ली मंत्र्यान मैदानाचे दुरुस्तीचे आश्वासन दिल्ले पूण फुडें कांयच जालें ना मोर्जेकार फुटबॉल ग्राउंड मोर्जेचो आयज ग्राउंड जो म्हणून आयज जाणट्यांनी ग्राउंड केल्लो पयलो मातयेचो आसलो मागीर तुमी बरो ग्राउंड केला गोंया सरकारान तसो ह्या ग्राउंडाची अशी हालत जाल्या तुमकां कितल्या फाटी व्हिडिओ धाडले गेटी सारक्यो ना आयज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक विचारता फाटी सर्वे करून येयल्लो तूं आतां सर्वे करून घेतलो तूं गेलो करता करता म्हणलो तुमचो अजून पासच जावना ह्या ग्राउंडार लोक आयज रावल्या आयज चोपडे आयज तिका खेळोंक वयता दुसऱ्या ग्राउंडाचेर आमचो मोरजेचो ग्राउंड आसून दुसऱ्या ग्राउंडार खेळोंक वयता हे कितें हो ग्राउंड बांदून फायदो कितें तो पोल पडला ताका आतां 6 म्हयने जाले तो पोल पडोन तिकडे धाडलो तो पळय त्या पोलाचेरूय नदर मारना त्या ग्राउंडाची कितें हालत करून सोडल्या
त्या ग्रावंडाचेर माती सारकी ना आनी लोक म्हणले पळयता ग्रावंडाचे गेटी ना त्या गेटी तर सगळे पिड्यार जाल्या कितलीं वर्सां जाली आयज ग्रावंडाची हालत जाल्ली आसा आयज लोकांक इश्शी आसा खेळपाची आयज लोकांनी मोचे हाडून दवरल्या नवीन फुटबॉल हाडून दवरला खेळटल्यो एक्सरसायज जातली त्या बाबड्याची एक्सरसायज पसून जायना कोण तुमी कानार घेना सरकारा कडेन एक विनंती आसा की हो ग्रावंड आसा हो पंचायतीक या मोर्चेच्या ते चलयतले हे स्पोर्ट्साचे कॉम्प्लेक्स आमी पयले हांवें केन्ना येतात हांगा म्हटला हे कॉम्प्लेक्स सरीत पळयता आनी गेमीक आमी आसतात आमकां हे दिसता ग्रावंड आमचो मुर्जे बरो आसचो हेच त्यान आतां पळय आतां थंय पोल मोडले परत ते नेटाक सारके मानी बांदले आनी पोल बांदले आतां हे दूरदशा अशी आहा हांगा बियरी घेवन बसतात ते सगळे बंद जावपाचे आनी बरो आमचो आमदारांनी तेन्ना 22 हाडलेलो आनी बरें करता हाडलेलो आनी बरें करता आनी सगळे कॉम्प्लेक्स वेवस्थीत करूया आमकां नेट बीट सगळें वेवस्थीत जालें आमकां पूण आजून तर जाग ना हे ती दूरदशा आतां आमी एक टॉर्नामेंट करतलो सुद्दां करूंक मेळना. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. हातीत वीज बिल पडचे आदींच लोकांक शॉक बसता. वीज दरवाड, दाबोळी आणि मोपा विमानतळाचो प्रश्न, NEP अशा महत्वाच्या विशयांक घेऊन विधानसभेत सरकार एक्सपोज जावपाचे देखून हे महत्वाचे विषय आमकां मांडपाक दिले नात अशें म्हणत विजय आणि कार्लोसान सरकाराक उजरावन काढले. पळोवयात. पावर टॅरिफ गोंयच्या लोकांक 3दा गेले 5 वर्सांनी पावर टॅरिफ वाडला. लोकांक म्हयन्याक शॉक येतात, बिल येवचे पयलीं शॉक लागता. हे सगळे जनतेक खबर आहा. हे असले इश्यूचेर आनी पावर टॅरिफ लास्ट केन्ना जाल्यार साऊथ गोंयचे लोकसभा इलेक्शन हारतकर तांणी परती पावर टॅरिफ वाडयल्या. आमचे कडेन क्लियर फिगर्स आहात की सरकारान चड जोडून वचून सरकार पावर टॅरिफ वाडयला. म्हणल्यार 2023-24 सरकारान 2,772 crores जोडले आणि मोडले 2,511 crores. म्हळ्यार 200 कोटीचे प्रॉफिट जावन पसून देर इज नो रिझन टू इन्क्रीज पावर टॅरिफ. कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट जो आहा तो गव्हर्नमेंट ग्रांट, सेंट्रल गव्हर्नमेंट ग्रांटांनी जातलो. सो कसलोच पावर टॅरिफ वाडपाची गरज ना. ही रोल बॅक आमी डिमांड करताले गोंयचे जनतेचे वतीन. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी, ही एज्युकेशन पॉलिसीचे फुडलें जनरेशन, आमचे गोंयकारांचे नेक्स्ट जनरेशनाचो फुडार आज धोक्यान आहा. कित्याक सरकार आमी पयले इम्प्लिमेंट केले म्हणून वचून प्रायम मिनिस्टराक दाखोवन एक किटकॅट चॉकलेट मेळटली म्हणून मुखेलमंत्री स्पिडीन लागिल्लो आहा की आपूण खूब पयलो आयलो आपल्याक ही चॉकलेट दिली पेपरमेंट दिले म्हणून किटकॅट दिली. हे किटकॅटीचे खातीर आयचे फुडले जनरेशनाचो फुडार तो काबार जाता. हे आमी एक्सपोज करपाचे आशिल्ले विथ पॉयंट्स. आज कॉलेजीचे भुरगे तुमी सगळे एक टायमार कॉलेजीक गेल्ले, कॉलेजीच्या भुरग्यांक युनिफॉर्म म्हणून डिक्लेअर केला. तो कसो डिक्लेअर केलो? प्रेस कॉन्फरन्स घेवन डायरेक्टरान. आज हायर एज्युकेशनाचे डायरेक्टरेट डिसायड करता कसले कोर्सीस तुवें घेवप ते. मेजर कोर्सीस कितें, मायनर ताजे बरोबर कॉम्बिनेशन कितें ते डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन डिसायड करता. हाजो अर्थ कितें? म्हाका कितल्याच टिचरांनी सांगिल्लें आहा की गोंयची कॉलेजी आतां रित्यो जावपाच्यो आहा म्हणून, की जे भुरगे खरे शिकूंक सोदतात ते सायडींतले दुसरे स्टेटींनी वतात. कित्याक केरळान पार्शियल इम्प्लिमेंटेशन केलां. कर्नाटका न्यू NEP एक्सेप्टूच करपाक तयार ना. कर्नाटका म्हणटा आमी आमची नवी स्टेट एज्युकेशन पॉलिसी करतले. अशे परिस्थितीन फुडले जनरेशनाचो फुडार काबार जाता. हे आमी असेंब्लीन दाखोवंक सोदताले. हे माननीय मुखेलमंत्र्याक नाका आशिल्ले. कित्याक काल जी एक्टिविटी जाल्या बिहायंड द सीन्स खूब एक्टिविटी जाल्या आनी हो क्लब क्वेश्चन आशिल्लो म्हजो आनी कालुसाचो. म्हणून आज आमी हांगा बरोबर बसल्यात आनी हो क्लब क्वेश्चनान सरकार एक्सपोज जावपाचो. Books all now, but syllabus was immediately rushed out on Saturday. Teachers training has to be done. Tamunda teachers training kya hai? Castle training. They have had a training, inviting them and telling them about NEP. But training, you have to train them in the subjects. You have to have a 3-day like training. You got to explain the concepts behind it. You must explain the flow, and then the teachers get trained and they go. You have started the school now. And some books they said would be given by end of July also. They power in the written thing, Borela. How do you work this? You start something just to run
and to say I'm the gold medal because we finished the cross line first. It is similar to saying that open defecation te तुम्ही सांगले that they are all Goa is open defecation free म्हणून, and still people don't have toilets. This is kind of dishonest approach which has been taken, and I think the department should seriously think that we are not enemies. We also give suggestions. So they could have heard us, they could have agreed, or they could have told their point of view. And then perhaps we could have given our suggestion and say, you consider this, then you take a decision. But you're shutting us out is something which I feel is very sad and not very democratic. Especially done in Sangle Tashkon. That's done from the ruling benches. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. उटंगराच्या पावसाक लागून धनोड्याक कुंकळे हुंवार आयलो. वाठारांतली घरां उदका पोना गेली. कुंकळी धनोडेचो नगराध्यक्ष लँड्री मास्करेनसान तांकां घरा भायर काडून दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केले. जाल्यार म्हापशे गावसा वाड्यार एक घराची वनत कोसळ्ळी. आज आमच्या फाटल्यान तुम्ही पळयतात जो कुंकळे हुंवार आयलो, जो पावस झडटालो, गेले 3 दीस जाले पावस झडटा आनी ह्या पावसान आज इतलो हुंवार काडले कडेन आसा की सगळे कडेन रस्ते सुद्दां सद्या आसा ते उदका पोना गेले कडेन आसा. धनोडा हांगा 4 घर जी आसा ती उदका पोना गेले कडेन आसा, तितून उदक भरले कडेन आसा. आनी हे जेन्ना उदक ह्या घरांनी भरता म्हूण कळ्ळें त्या टायमार थंयचो कावन्सिलर लँड्री मास्कारान आनी तो चेअरपर्सन आसा कुंकळे म्युनिसिपालिटी, हेणे वेळ न करता सरकाराची कसले पयली हेल्प घेतनासतना पयली वचोन ह्या कावन्सिलरान आपल्याले जे लोक जे आसात हे तितूंक घरां रावतात आनी त्या घरांक उदक भरला हेंकां खंय तरी काडले आनी तांकां सेफ जाग्यार व्हरून त्यांनी दवरले कडेन आसात. एवरी टायम पावस झडटरे थंय उदक भरता, कित्याक ही घरां आसा ती न्हंयची तोंडाचेर आसात आनी हे असले कारणान उदक थंय चड भरता. आनी त्याच बरोबर हांगा कुंकळे कितलेशे हायवे आसा. आतां हायवेचेर उदक भरतले, जर पावस वो कमी जायना जाल्यार हायवे सुद्दां बंद जातलो. वेर्गोडा हांगा जो रोड आसा होय उदका पोना गेले कडेन आसा. लोकांक वयता आसतना खूब त्रास काडूंक पडटात. पावणे 4 कशें आमकां कॉल आयले की घर कोलॅप्स जालें म्हणून. सो इमिडिएटली आमची क्यूआर गाडी आमच्या फाटल्यान आसा 30 आनी 2 जाण फायर पेट्रोल घेवन आमी त्या हेचेर पॉयंटाचेर पावले. पॉयंटाचेर पावता जाल्यार ती दोगां, एक चेडो आनी तेची आवय घरान आशिल्ली. सो तिका आमी इवॉक्युएट केले. ते घर जवळ जवळ 2 रूम तिचे टोटली कोलॅप्स जाल्या. तेची हायट पळयली जाल्यार आनी ओल्ड एजस्ट्रल घर, 300-400 वर्साचे पयलींचे घर ते. म्हापशान जास्त अशे घटना घडटात की ओल्ड घरां आसा ती पडटा फ्लडाक ती हॅवी रेन पडून. सो पयलीं तांकां आमी इवॅक्युएट केल्या. त्यानंतर सायडीचे घर आसले चोली म्हणून, त्याच्या घराचे सायड इन्स्पेक्शन करून तांकां सुद्दां कॉल पडून तेंचे सुद्दां ते घर मातशें डेंजरस आसा. सो इमिडिएटली थंय आमी पावल्या उपरांत म्युनिसिपालिटी सुपरवायझर आयलो भीम शेट म्हणून, आनी तसोच आतां हातार करून तलाटी आंबेडकर वॉसाचे HDO इमिडिएटली एक्शन घेवन ताकाय थंय सायड इन्स्पेक्ट काडलो. सो तिगांनी जॉयंटली मेळून आमी इन्स्पेक्शन केलां. दोगांयक सद्या आमी त्या घरांच्या दोनूय घरांक आमी इवॉक्युएट करून केल्ली आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि भक्तीपै बाळगी. परतून घेऊ एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 33वे सुपर सॉकर फुटबॉल सर्तीत पॅरिशूट नुवेन सावजुजे दी आर्यलाचेर जैत मेळयले. 5-3 अशा फरकान हो खेळ सोंपलो. 33वे सुपर सॉकर सर्तीन पॅरिस यूथ नुवेन साव जुजे दी आर्यलाचेर जैत जोडले. टाय ब्रेकरा वरवीं 5-3 अशा गोल फरकान हो खेळ रंगलो. युनायटेड बॉयज ऑफ दांडो कोलवान ही सर्त घडोवन हाडली. Wind जाले because like rain also we cannot leave ground passes and very difficult to play today's match, but anyhow with the help of God just we won and our boys played a very good game. Everyone given a best for this parachute moment. Still I'm like a senior, I'm just helping for my team, the ex team, so I'm very happy to my boys.
organize this tournament over here. आणि आज जे टीम त्यो फायनलाक पावल्या सान जुजे दियारियल एससी आणि पॅरिस यूथ नुवे म्हाका दिसता पॅरिस यूथ नुवे हय म्हाका दिसता ते दोन्ही टीम्यो जे आज हो स्पोर्ट खेळटले तांचे मध्ये एक टीम जिंकतली बट द विनर्स आर गोइंग टू बी बोथ द टीम्स हांव सदांच म्हणटा both the teams are going to win irrelevant whoever is the winner कित्याक दोगय बळ खेळटले आणि दोगय आपल्या गेले जो स्पोर्ट आहा तो हांगा दवरपाक आज शो ऑफ स्ट्रेंथ दाखयतले. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. उटंगराच्या पावसाक लागून सगळीकडेन व्हडा प्रमाणात उदक भरला आणि येरादारीची कोंडी जाल्या. आणीक 2 दीस परिस्थिती सुधारपाची शक्यताय ना. IMDन मंगळारा खातीर ऑरेंज अलर्ट दिला, पूण केन्नाय ताचे रुपांतर रेड अलर्टात जावं येता. हवामान वायट आशिल्ल्यान लोकांक सादूर रावपाचो सल्लो IMDन दिला. हुंवार आनी वाऱ्याक लागून झाडां कोसळ्ळ्यात, येरादारेत आडमेळी आयल्यात. फाटल्या 48 वरांत गाडयांचेर झाडां पडिल्ल्याच्यो खबरो मेळ्ळ्यात. मंगळारा वादळी वाऱ्याचो अदमास आशिल्ल्यान अशे तरेचे आनीक अपघात जावपाक शकता. IMDन आतां मेरेन ऑरेंज अलर्ट जारी करून व्हड प्रमाणात उटंगराचो पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. 16 तारखेक ऑरेंज अलर्ट. मंगळारा वाऱ्याच्या सांगातान उटंगराचो पावस. लोकांक घरा भितर रावपाचें आवाहन. मंगळारचें तापमान 27 आनी 24 डिग्री सेल्सियस. 17 तारखे मेरेन बोट धन्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबुक आणि ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.